आणि आयचे बुकाचे किती तुमकां म्हजें नांव डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, एसोसिएट प्रोफेसर गोवा युनिवर्सिटी. दोन पुस्तकां आयज म्हजी प्रकाशीत जाता. ती दोनूय पुस्तकां जी आसा ती महाबळेश्वर सैल आसा, जे आमचे सरस्वती सन्मान लेखक कोंकणीचे. तांचे 4 कादंबऱ्यांचेर हांवें संशोधन केलां. पयली कादंबरी आसा काळीगंगा, दुसरी कादंबरी आसा युगसंवार, तिसरी कादंबरी तांची कोलकोलमळा आनी चवथी आसा हावठण कादंबरी. ह्या कादंबऱ्यांचो अभ्यास हांवें समाजशास्त्रीय जी संशोधन पद्दती आसा त्या संशोधन पद्दतीक धरून केल्लें आसा. आनी हें सादारण 280 पानांचें पुस्तक आयज प्रकाशीत जाता. म्हाज्या PhDचो मुखेल जो कोर पार्ट आसा तो कोर पार्ट त्या पुस्तकान आयिल्लो आसा. दुसरें खूब म्हत्वाचें एक पुस्तक उजवाडा येता. आयचो दीस हो तांचो वाडदीस आसा. तांकां 84वो वाडदीस आयज ते सेलिब्रेट करतात. त्या अनुशंगान एक पुस्तक हांवें प्रकाशीत करपाचें केलां आनी तें हांवें बरयलां तें म्हटल्यार शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल. शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल ह्या पुस्तकान ताचें पूर्ण जिवीत जी आसा. तुमकां खबर आसतलें की महाबळेश्वर सैल हे सैनिकान आशिल्ले. महाबळेश्वर सैल हे मागीर गोवा पुलिसीन आशिल्ले. महाबळेश्वर सैल हे पोस्ट मास्टर म्हणून गोंयांत तेंच्यांनी विविध भागांत काम केल्लें आसा. तशेंच गोंयांत राबितो फाटलीं 6 वर्सां ती गोंयांत राबितो करून आसा. आनी तेंच्यांनी बरयल्ल्यो कादंबरी आसा, तेंच्यांनी बरयल्ल्यो कथा. सुरवातीक ते मराठी कथा बरयताले, तेजे उपरांत मराठी नाटकां बरयलीं तेच्या पयलीं तेंच्यांनी. आनी मागीर कोंकणीक जी कथा बरोवपाक लागले. पयले पलतडचे तारू, मागीर तरंगा ह्या कथा संग्रहाक तांकां साहित्य अकादेमी अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. आनी मागीर काळीगंगा ते खूब फामाद जाले आनी काळीगंगे ही खूब म्हत्वाची तांची कादंबरी. आनी तुमकां खबर आसतलें की भाटाभाटी जें धर्मांतरण जें जालें गोंयांत, त्या धर्मांतरणाचेर आधारीत जी कादंबरी आसा युगसंवार, ती कादंबरी खूब तांची म्हत्वाची, जी मराठीन तांडव म्हणून प्रकाशीत जाल्ली आसा. अशे तरेन तांच्यो साबार कादंबऱ्यो कोलकोलमळा आसूं त्योय मराठीन गेल्ली आसा. इवन ही काळीगंगा जी आसा ती खूब अन्य भारतीय भासांनी गेल्ली आसा. कन्नडान गेल्ली आसा, मलयाळमान गेल्ली आसा, इंग्लिशीनूय ती ट्रान्सलेट जाल्या. म्हणजे तांचें साहित्य जें हेर भासांनी गेलां ट्रान्सलेट जावन, म्हाका दिसता एकमेव असो रायटर आसा जांचें चडावत साहित्य आसा तें भारतीय भासांनी ट्रान्सलेट जालां. म्हणून तांचो म्हाका दिसता ह्या सगळ्या हेजो हें घेवन तांकां सरस्वती सन्मान पुरस्कार तांच्या हावठण एक कादंबरी फावो जाल्लो आसा. आनी हें पुराय जिवन जें आसा तें पुराय जिवन हांवें तेंच्या दुसऱ्या म्हत्वाच्या पुस्तकान मांडलां. आनी तांकां जी आयिल्लीं पत्रां जीं आसात वेगवेगळ्या मराठी साहित्यीक आसूं येत, इंग्लीश साहित्यीक आसूं येत वा कोंकणीचे साहित्यीक आसूं येत, त्या पत्रांचो आदार घेवन वा नेमाळ्यांचो आदार घेवन तांच्या घरा वचून ते मूळ माजाळी कारवारचे ते तांचो परिसर जो आसा, मागीर काळी न्हंय जी आसा ताचो वाठारच आसा, शेजेबाग आनी बाकीचे हळगांव उळगांव हो वाठार जो आसा, ह्या हळगांव उळगांव वाठारांत वचून हांवें थंय निरीक्षण करून त्या जाग्यांचे थळांचें निरीक्षण करून तेंचे कादंबरीन हें सगळें जिवन ताजें चड करून तेंच्या कथांनी, चड करून तेंच्या काळीगंगा ह्या हितून आनी हावठणी कादंबरी त्या परिसरांतली आसा. हें सगळो परिसर अभ्यासून त्या पुस्तकान हांवें मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ही दोनूय पुस्तकां खूब म्हत्वाची आसा. अभ्यासकांक ती म्हत्वाची आसा, संशोधकांक ती म्हत्वाची आसा. संशोधन करूंक येवपी करूंक सोदपी जे फुडले अभ्यासक आसा वा संशोधक आसा तांकांय म्हत्वाचें आसा. दुसऱ्या पुस्तकान सादारण 13-14 एनेक्शन्स आसा, म्हणल्यार परिशिश्ट म्हणटा आमी ती. त्या परिशिश्टान ती परिशिश्टां वाचली पासून जाल्यार फाल्यां त्या विद्यार्थ्याक वा त्या संशोधकाक अर्दो तरीच महाबळेश्वर कळपाक आदार जाता. अशे तरेन ही दोन पुस्तकां आयज तांचें प्रकाशन जाता आनी खूब आनंदाची गजाल की हें प्रकाशन आयज जाता. तांकां अध्यक्ष म्हणून आमचे गोंय राज्याचे शिक्षण सचीव जे आसा प्रसाद लोलयेकर सर IAS, आनी मागीर भुशण भावे प्राचार्य विद्याप्रबोधिनी जी कॉलेज आसा तांचे प्राचार्य भुशण भावे सर आसा, आनी आमचे खांडोळा कॉलेजीन शिकोवपी आनी कोंकणी विभागाचे अध्यक्ष आसात जे आमचे प्रोफेसर प्रकाश वेर्ळेकर हे मुखेल सोयरी आसात. आनी खूब आनंदाची गजाल म्हणून सैल जे आसा तांचो वाडदीस आशिल्ले कारण ते तांकां खासा मंत्री म्हणून आपयल्ले आसात. म्हणून ह्या अनुशंगान ही दोन पुस्तकां हांगसर प्रकाशीत जाता. ही खूब आनंदाची गजाल. कोंकणीच्या मळार संशोधनांतूय पुस्तकां आमकां येवंक जाय म्हणटाली ती आतां येवपाक लागल्यात आनी कोंकणी संशोधनाचें मळ आतां मुखार वचपाक लागलें.
येवकार दिता. मोगळेस्तानू म्हादयचे तडीवयले पुरणकार वर्सलकार म्हादयचे पूत डॉक्टर प्रकाश पर्येकर आयज तांणी आपली 2 पुस्तकां ह्या संस्कृती भवनाच्या दवरण्याचेर हाडून दवरल्यात. तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत शाल्मली प्रकाशन ती लोकार्पीत करता. ह्या सुवाळ्याक आमकां अध्यक्ष म्हूण लाभल्यात गोंय सरकाराचे शिक्षण सचिव IAS प्रसाद लोलयेकर सर. तांणी कोंकणी साहित्याच्या मळार एक कवी आनी नाटककार म्हणूनय तांची खाशेली वळख निर्माण केल्ली आसा. जांची जीण आनी साहित्यीक वावर ह्या दोनाय पुस्तकांत दस्तावेजीत केल्या ते सरस्वती सन्मान प्राप्त भारतीय लेखक महाबळेश्वर सैल आमचे मदीं खासा आमंत्रीत म्हणून ह्या दवरण्याचेर हाजीर आसात. ह्या दवरण्याचो मान सोगोवंक मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसात प्राचार्य भूषण भावे सर आनी मुखेल सोयरे म्हणून प्रोफेसर प्रकाश वज्रीकर सरांची उपस्थिती लाभल्या. जांचे संशोधनात्मक आनी सर्जनशील लेखणेंतल्यान महाबळेश्वर सैल हांच्या कादंबऱ्यांचो समाजशास्त्री अध्ययन आनी शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल ही 2 पुस्तकां मूर्त रुपांत आयल्यात ते म्हणल्यार डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सरांक हांव विनंती करतां तांणी मानिस्तांक सन्मानान वेदीचेर हाडचे आनी बसका दिवची. तशेंच आयच्या दिसाचें खाशेलपण म्हणल्यार वाक्यांची रचणूक, भाषेची प्रगती आणि साहित्याची घडण या श्राव्यांनी शब्दांनी वाक्यांनी भाषेनी आणि साहित्यांनी घडून हाडिल्ले हे यादिस्तीक सांजेक तुमच्या पांयार उतरांच्यो पाकल्यो ओडोवन काळजा मनार आपुलकीच्यो भावना वतोवन शाल्मली क्रिएशन्स हांचे वतीन हांव फादर रोमन रॉड्रिगीस तुमकां हे साहित्याचे बागेन जमिल्ल्यांक परमळीत येवकार दिवंक उबा रावला. पयले सुवातेर माचेर उपस्थित आशिल्ल्या खातीर येवकाराची भावना व्यक्त करून ह्या सुवाळ्याचे अध्यक्ष शिक्षण सचिव गोंय सरकार IAS भोवमानेस प्रसाद लोलयेकर हांकां आमी मना काळजांतान येवकार दितात. तशेंच आमचे मदें आयचे मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आशिल्ले नाटककार लेखक संशोधक आनी समीक्षक प्रोफेसर प्रकाश वज्रीकर हांकांय आमची मान बागोवन नमस्कार करतात. तेच बरोबर मानाचे सोयरे म्हूण लाभिल्ले प्राचार्य लेखक संशोधक आनी समीक्षक प्रोफेसर भूषण भावे हांकांय आमचे हात जोडून आमी येवकार दितात. फुडले खेपेक ते जल्मुकूच नासले जाल्यार हो सुवाळो आयज घडपाक कारण थारचें नासलें. ह्या व्यक्तीच्या जल्माची आनी वावराची दखल घेवन तांचे खास अस्तित्व वळखून घेवन आयचे खास आमंत्रीत सरस्वती सन्मान प्राप्त भारतीय लेखक भोवमानेस महाबळेश्वर सैल बाब हांकांय आमी आमचे सर्व ओपून येवकार दितात. आनी अखेरेक जाका येवकाराची गरज ना, जाका येवकार दिल्यार परकी दिसतले आनी येवकार दिनासल्यार अनवळखी दिसतले, तशें ते आमचेच आनी आमी बी तांचेच अशें शब्दयोगी महाबळेश्वर सैल आनी महाबळेश्वर सैल हांच्या कादंबऱ्याचे समाजशास्त्रीय अध्ययन ह्या 2 पुस्तकांचे बरोवपी डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांकांय आमची मान बागयतात. मनशा वरवीं माचयेक मान येता आनी माचये वरवीं मनशाक मान मेळटा. तशें सगळ्यांकूच माचयेर हाडून माचयेचो मान दिवंक हांगा शक्य ना. देखून हेच माचयेचे शिमो रुंद करून आमी तुमकांय मान दिवन बरोवप्याचें आनी शाल्मली प्रकाशनाचें आमंत्रण स्विकारून ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक हाजीर जाल्ले उच्च शिक्षण संचालनालय हांचे मानेस्त तशेंच वेगवेगळ्या गोंय विद्यापीठांतले वेगवेगळे महाशालेचे अधिष्ठाता आनी उपअधिष्ठाता गोंय विद्यापीठांतले शिक्षक वर्ग आनी विद्यार्थी आनी विशेष करून सगळ्या कोंकणी संशोधन विद्यार्थ्यांचो उल्लेख करून तुमचो येवकार करता आनी मान बागयता. तशेंच कोंकणी आनी मराठीचे साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक हेर ज्येष्ठ लेखक वर्ग आनी वेगवेगळ्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य हांकां आमचे खास येवकार. तुमच्या घडयाळांच्या कांट्याक विसव दिवन हो कार्यक्रम गिरेस्त करपा खातीर तुमी तुमची उपस्थिती दाखयल्ल्या खातीर तुमचे सुस्वागतम. महाबळेश्वर सैल हांच्या साहित्याक आनी जिणेक योगदान केल्ले आनी दिल्ल्या तांच्या आनी तांचो हो वावर पूर्व काळा खातीर यादींची आनी इतिहासाची कोटये कुडीन सांबाळपाचो यत्न केल्ल्या डॉक्टर प्रकाश पर्येकरांच्याय घरच्यांक, लागशिल्ल्यांक, इश्ट मित्रांक आनी बऱ्या मागत्यांक येवकार दितना साहित्य मंथन 70 हाच्या
हाजीर आशिल्ल्या वांगड्यांकूय आमचो नमस्कार. सर्व शेवटी महाबळेश्वर सैल हांच्या कादंबऱ्यांचे समाजशास्त्रीय अध्ययनाचो आनी जिणी वावराचो आस्वाद घेवपा खातीर आनी हो खीण खिणयालो आनी यादस्तीक करपा खातीर जमा जाल्ल्या सगळ्या म्हज्या प्रेक्षक वर्गाक म्हजो नमस्कार करतना ही सांज गोंयभर छापणावळीच्या आनी डिजिटल माध्यमांतल्यान प्रसारीत करपा खातीर हांगा उपस्थिती आशिल्ल्या लोकसंपर्क माध्यमाच्या पत्रकारांकूय हांव येवकार लांबयतां. तुमकां सगळ्यांक शुभ सांज आवडेता. देव बरें. प्रोफेसर प्रकाश वजरीकर सरांक फादर रोमन रॉड्रिगीस हांणी येवकारचें. परत एकदा विनंती करता मोठ्यान ताळयो जावंक जाय. प्राध्यापक गोरख शिरसाट हाका विनंती करतात आनी प्राचार्य भूषण भावे सरांक फुलांनी येवकारचें. प्राध्यापिका किरण पालकर हांणी डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सरांक फुलांनी येवकारचें. आनी कोंकणीक सरस्वती सन्मान जोडून दिवपी वो मनीस महाबळेश्वर सैल हांकां आकाश गांवकर फुलां भेटवून येवकार दितात. परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावपाक जाय. मध्ये येणं काय रे. दोन्ही असं लागे. महाबळेश्वर सैल मेळप हें व्हडलें भाग्य आसलें. कारण 74 ते 80चो तांचो जर मराठी हौशी रंगभुंयेक दिल्लो काळ पळयलो जाल्यार 1982 उपरांत महाबळेश्वर सैल कोंकणीन येता कितें आनी मागीर कोंकणी व्यापून घेता कितें आनी कोंकणींतल्यान भारतीय भाशेची वळख जगाक करून दिता कितें हो सगळो एक इतिहास आनी एक कर्तृत्वाचो इतिहास असो म्हाका ह्या पुस्तकाच्या संदर्भान उलयता आसतना दिश्टी पडटा. ती चारूय नाटकांचो जर उल्लेख केलो, ज्या नाटका विशीं महाबळेश्वर सैल म्हणटा की ताका व्हडली साहित्यीक मूल्यां बीन नाशिल्ली म्हणून, पूण नाटकांची नांवां जर पळयशात, नको जाळू म्हाजो घरटो, चरित्रहीन, सबलम अनम दुर्बला मदलो संघर्ष नाट्य हे नाटकाचे नांवां आनी यातना चक्र अशी 4 मराठी नाटकां सामाजीक कौटुंबीक जिवाळ्याची बरयल्या उपरांत ते ब्रेक घेतात आणि 4 नाटकांतले पयले नाटक ते स्वताच्या पयशांनी छापतात. स्वता पयशांनी छापल्या उपरांत ताची रिकवरी जावंक जाय, लेखकाक जगपाक जाय म्हणून ती नाटकां विकपाचो प्रयत्न करतात, पूण नाटकाक तसो खप ताका मेळ्ळो ना पयले सुवातेर. ते ही परिस्थिती सगळ्याच लेखकांच्या बाबतींत जाली. पुंडलीक नायकान रानसुंदरी छापून हाडले आनी घरा कडेन तें पाड दवरलें. बापायन विचारलें कितें हाडला काय म्हणून. तरी सांगलें बापायक की आपण रानसुंदरी छापून हाडल्या, 1000 कॉपी, 400 का 500 रुपये तेजो खर्च, 1 रुपया 1 कॉपी आणि 1000 खोपल्या उपरांत आपल्याक 500 रुपया तेजो फायदो जातलो म्हणून. हय अशें हांकां म्हटलें आनी बापायन ताच्या बोल्सांतलो 1 रुपया काडलो आनी पुंडलीक नायकाक दिलो आनी पयलें पुस्तक विकतें घेतलें आपल्या पुताचें. ही जी संस्कृती आसा पळय, ज्या घरान अक्षराचीच परंपरा नासलेली, लोकवेदाची परंपरा समृद्ध आसा, पूण छापून कितें तरी हाडलां घरान,
ती परंपरा समजून घेऊन त्या परंपरेक खतपाणी घालप म्हणजे ताका बुनयाद घालप किंवा ताका सावळ घालपाचें काम पुंडलीक नायकाच्या बापायन जशें केलें तशें हे परंपरेनूय केलें. म्हणून आमचे कडेन मागीर फुडें कोंकणी अकादमीक एक चळवळ चलोवची पडली पयलो चवर म्हणून. जाल्यार डॉक्टर उदय गांवकार हो कवी केन्ना जावचोच नासलो. ताच्या बापायन त्या पुस्तक प्रकाशनाक सरळ म्हटलें न्ही हें कितें छापपाचें बीन आसता आमकां खबरूच नासलें म्हणून. ही जी परंपरा निर्माण करपाचें भाग्य कोंकणीक मेळ्ळां त्या परंपरेंतल्यान ही संपूर्ण समृद्ध चळवळ दिश्टी पडटा. महाबळेश्वर सैलाक तो अनुभव आयलो. पुस्तकां खपली ना पूण महाबळेश्वर सैल आयज एक राष्ट्रीय संपत्ती म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भारता मुखार उबी आसा. ते म्हणटा की साहित्यीक मूल्य बीन तशें कांय नासलें त्या पुस्तकांत. अनुभव हांगा तसो हांव तुका रिलेट करिना. दोनूय पुस्तकां दोन वेगवेगळे हांची प्रवाह दाखोवपी आसा. आनी एक पुस्तक उरलां म्हणटा तें येवपाचें. तें पुस्तक वाचल्या उपरांत आमकां प्रकाश आनी सैल हे दोनूय वेगवेगळ्या रुपान आनिकूय आमकां कळपाचें आसा. प्रकाश बाबान हें पुस्तक कोणाक अर्पण केलां की कोंकणी विशयांत संशोधन करपी सगळ्या संशोधकांक तें पुस्तक ताणें अर्पण केलां. आतां सगळ्यांक म्हणजे म्हाका दुबाव मारलो. सगळ्यांक म्हणजे आदल्यांकूय येता, आतांच्या येता आनी फुडल्यांकूय येता. आदले म्हणजे कोण? आमचो लुर्दीन रॉड्रिक्स आयलो, मारियानो साल्दना आयलो, रॉकी मिरांडा आयलो, शणैंगॉय बॉब आयलो, दालगाद आयलो, माधवी आयलो. हे नांवां हांव परंपरा म्हणून सांगता संशोधनाची, जांच्यांनी कोंकणी साहित्य आनी संशोधनाची परंपरा घातली. आतांचे कोण? आतांचे 16 PhD आमचे सादर जाल्यात, तांकां अवॉर्ड जाल्यात. ते 16 जाण, 2 जाणांनी सादर केल्यात. 16 + 2 18 तांकां थोड्या दिसांनी जावपाचें आसा. आनी 21 जाण PhD 4 जाणां गायडां कडेन करतात. तांचेरी जबाबदारी आयल्या. तुमी कितें दितले, कसलें धन तुमी आमकां दितले, कितें आमी हें करपाचें आसा काय म्हणून. आनी ही मागणी आमची नासली. SS नाडकर्णी ह्या मराठींतल्या गोंयच्या नामनेच्या समीक्षकान आमचे कडेन मागणी केली की कोंकणींतल्यो सगळ्यो PhD ह्यो छापात म्हणून. अर्थात सगळ्योच छापात हो आमचो बीन हट्ट ना. तशी छापपाची परंपरा आहे. PhD छापपाची परंपरा आमचे कडेन मॅडम चंद्रलेखान हाडली. आपल्या PhDचो भाग उजवाडायलो. चोपडेकर सरान आपली PhDचो भाग उजवाडायला. राजय सरान उजवाडायला. भावे सरान, लुईस, कॉजमा आनी आतां पर्येकर. म्हणजे प्रत्येक संशोधकान आपल्या PhDचे देणे जे आसा ते पुस्तकाच्या रुपान आमकां पावोवपाचो यत्न केल्लो आसा. आनी ह्या मुखार जे PhD करता तांचे कडेन जबाबदारी आसा की तुमी आपल्या विशया संदर्भात तुमी कितें ना कितें कंट्रिब्यूट करतले काय ना. आनी हे सगळें कंट्रिब्यूट करपा खातीर हो जो एकाडेमीक स्वरुपाचो वावर जो आसा त्या वावराक आमकां गोवा विश्वविद्यालयान एक संशोधनात्मक बसका घालून दिली. आनी ती बसका आमकां इंटरडिसिप्लिनरी आनी मल्टीडिसिप्लिनरी वेवस्थेंतल्यान मेळ्ळी. म्हाका सांगपाक खोस वाचपाक जाय हें सगळें खरें आसा. पूण दुसरें जें पुस्तक आशिल्लें आसा हाजे आयज उजवाडाक आयलें, शब्दयोगी, हेचें नांवूय बी बरें सुचयलें प्रवीण बाबान. आयच्या युगान, आयच्या शिक्षणीक फाटभुंयेचेर तें पुस्तक खूब म्हत्वाचें. जेन्ना LEP इम्प्लिमेंट जाली आनी ताचे पयलीं सुद्दां कांय विद्यापिठांनी स्टडी ऑफ एन ऑथर म्हणून एक पेपर इंट्रोड्यूस जालो. एका लेखकाचो संपूर्ण अभ्यास, समग्र अभ्यास. आनी हो विशय जाचो अंतर्भाव जालो, समाविष्ट जालो, तो एका विशिश्ट अध्ययन शाखेचो विशय म्हणून न्ही, कोंकणी वा मराठी किंवा अशें असो म्हणून न्ही. जाचो उल्लेख आत्तां प्रकाशान केलो, आंतर विद्याशाखी अशा तरेचो विशय म्हणून तो आयलो. तर तुमी एका लेखकाचो जेन्ना अभ्यास करतात तेन्ना ताका खूब आंगां आसता आनी त्या सगळ्या आंगांतल्यान तो विचार करचो पडटा. आतां पर्यंत आमी लेखकाचो अभ्यास म्हणजे कितें करताले? लेखकाचें जीवनपट, ताचें चरित्र, ताणें उबी केल्ली पात्रां, ताजो सर्जनशील म्हणून जाल्लो ताजो प्रवास, अशे तरेन ताजो अभ्यास आमी करताले. आनी इतल्या पुरतोच तो सीमीत आसतालो. आतां तो अभ्यास ताजेय फुडें गेला. 21व्या शेंकड्यान अशे तरेचो सीमीत अभ्यास अपेक्षीत ना. ताजे फुडें वचून लेखकाचें साहित्यीक सौंदर्य शास्त्र कितें आसा, तो साहित्य वेगळे तरेन कशें बरयता. मागीर तातूंत एक आंतरविद्याशाखीय एप्रोच कसो आयला.
ताणें कसलें तत्वगिन्यान आपल्या साहित्यांतल्यान मांडलां जिणेचें. ताज्या साहित्याचो ऐतिहासीक मूल्य कितें आसा ताज्या साहित्याचें, समाजाक ते कशे तरेन सामकारयता, पात्रांचें मानसशास्त्र कशें उबें केलां, पॉलिटिक्स जाका राज्यशास्त्र म्हणटात तें आयलां काय कितें भितर, अनुवंशिकता सैलाच्या खुबश्या कादंबरींतल्यान दिसता ती तातूंत कितली प्रतिबिंबीत जाल्या. जाका आयज कल्चर स्टडीज म्हणटात, संस्कृती अभ्यास, हो तातूंत कितलो आसा किंवा त्या नदरेन कितें अभ्यास ताचो फुडें येता. जाचो उल्लेख प्रकाशान केलो की हे सगळे इंडेक्स बी फाटल्यान दिल्यात किंवा ताणें जी यादी दिल्या सगळी ती कित्या खातीर आसा, ती मिडिया स्टडीजा खातीर आसा. फुडें कोणी जर महाबळेश्वर सैलाचेर ऑडिओ विज्युअल कंटेंट तयार करतलो जाल्यार ताका ती गरज आसा. सो एक मिडिया स्टडीज भितर येता, माध्यमांचो अभ्यास जो 20 वर्सां पयलीं नाशिल्लो तो आतां तयार जाला. पूण फाल्यां महाबळेश्वर सैलाचेर कोणी जिवनपट काडपाचें ठरयलें जाल्यार अमकें साहित्य खंय मेळटलें, अमकें साहित्य केन्ना पब्लीश जालां, हे सगळे डिटेल्स लागतले जे तातूंत आसा. पर्यावरणीय अभ्यास हो एक नवीन आयला आनी महाबळेश्वर सैलाचो ह्या संदर्भान एक वेगळो विचार करूं येता की पर्यावरणीय तत्व ताच्या साहित्यांतल्यान कशी मांडल्यात. एनवायरमेंटल स्टडीज म्हणटात. आजकाल जेंडर स्टडीजाक खूब महत्व आसा. सो जेंडर स्टडीज लिंग कसो आयला अभ्यास महाबळेश्वर सैलाच्या पात्राच्या रुपांतल्यान, स्त्री पात्रां, पुरुश पात्रां, भुरगीं, ह्या सगळ्यांचो विचार कसो. हे सगळे जेन्ना विशय आमी दोळे मुखार हाडटात तेन्ना मागीर लेखकाचो अभ्यास कसो जावचो पडटा ते दुसऱ्या पुस्तका प्रमाण जावचो पडटा ज्याची बुन्याद प्रकाशान कोंकणीन घातल्या. पूण सगळ्यात पयलीं समाजशास्त्रीय चिकित्सा बरयल्ले खातीर ताजें अभिनंदन करताच, पूण एका नव्या अध्ययन शाखेक जाका स्टडी ऑफ एन ऑथर म्हणटात, एका लेखकाचो समग्र अभ्यास ह्या विशयाची बुन्याद घालपी त्या शब्दयोगी पुस्तकाची निर्मिती ताणें केल्या म्हणून ताका ताजें कौतुक करता आनी ताजें अभिनंदन करता. मोबायस्टानो फक्त भोवमान सैलबाबांचोच न्हय जाल्यार हो सैलबाबान मूर्त रुपांत हाडिल्ल्या कादंबरींतल्या कथेंतल्या दर एका व्यक्तिरेखेचो, दर एके पात्राचो, दर एके कादंबरीचो हो भोवमान आसा. दिसलें नाशिल्लें. ओके, हिंगा हाजी आशिल्ले प्रसाद लोलयेकर IAS आनी गोंयचे शिक्षण सचिव, नंतर डॉक्टर भूषण भावे सर प्राचार्य आणि संशोधक, लेखक, समीक्षक, तशेंच प्रकाश वजरीकर, डॉक्टर प्रकाश वजरीकर बाब बरे नाटककार, समीक्षक आणि प्रकाश डॉक्टर प्रकाश पलेकर. आमचं नातें खूब जुने, खूब आपुलकीचे, खूब लागींचे, ते खूब आयाम आसात तशे कळ्ळो. तेका हांव आमचो एक घरचोच मेंबर असो समजता. आनी तुमी हिंगा हजर आशिल्ले बरे खूब भोवमानस्त आसात. म्हाका तो उलोवंक सांगला साहित्याचे उलोवंक वचत तर म्हाका दिसता वराचे वर पावचे नात. कारण प्रत्येक कथेची एक जन्मकथा आसा आनी प्रत्येक कादंबरीची एक जन्मकथा आसा. ते सगळे सांगूंक हांव इतलो वेळ हिंगा ना. हांव थोडक्यात सांगता. म्हाज्या जिवनाच खुबशे टर्निंग पॉयंट आयलात. एकदम क्षणात अशे क्रांतिकारी बदल जावन गेलात. तातूंतलो एक टर्निंग पॉयंट म्हणल्यार हांव मराठी बरयतालो. एकदम कोंकणी कडेन आयलो आनी कोंकणी बरोवंक लागलो. हे एक आशिल्लो. आनी हांव सुरवातेक म्हजो बापूय गेले नंतर 3 वर्स शेत करतालो. 15, 16, 17 अशी 3 वर्स शेत करतालो. एक दीस कितें जालें, एकदम घरांतल्यान धांवन पळून गेलो आनी वचून मिलिटरींत भरती जालो. आनी मागीर हे अशें तेन्नाच्यान मागीर जिवनाची दिशा बदलली. न्ही, म्हत्वाचें सांगचें म्हणल्यार हांव मराठी बरयतालो तो कोंकणींत कसो आयलो हो प्रस्न म्हाका थोडक्यात सांगचो आसा. कारण ताका उद्बोधक आसतो असो तसो पळोवंक गेल्यार कळटा तुका. 1972 हांव
बांबोली कॅम्प म्हणून थिंगा पोस्ट मास्टर आशिल्लो. म्हाका तेन्ना एक पोस्ट एंड टेलिग्राफ एक ऑर्डर येयली, आज्ञा येयली, तूं टेलिग्राफिस्ट ट्रेनिंगाक पुण्यात 1 वर्साचें पुण्यात वयचें पडटा म्हूण सांगलें. म्हाका पुण्या विशीं खूब आकर्शण आशिल्लें, कारण म्हाका जाण आशिल्लें सो पळयलें पयलें तेंचे व्हड व्हड लायब्ररीज आशिल्ले, प्रचंड लायब्ररी आनी कितें तशीं पुस्तकांची दुकानां बिकानां. हांव मजेन 1 वर्साचें गेलो, 1 वर्साचें पुण्या गेलो आनी ते म्हजे ट्रेनिंगाचें सकाळीं 8 ते 1:30 म्हळ्यार तो टायम उरतालो. मागीर सगळो म्हागेलो टायम म्हाजे कडेन आसतालो. तेन्ना पुण्या आसतना 8-8, 10-10 वर अभ्यास वाचन करतालो. तेजे पयलीं कांय वाचन केलें नाशिल्लें, पूण म्हाका कळटालें म्हाजे भितर एक लेखक आसा, भितर लिपिक लेखक आसा, ते खंय तरी जागतो जावन. कारण पुण्या वयतना हांव थारोवनच गेल्लो की हांव लेखक जावनूच परत येता म्हूण समजून. तेन्ना हांवें पुण्यांत खूब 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 हें केलें, वाचन केलें. एक दीस ती पुणा नगर वाचन मंदिर म्हणून एक व्हड प्रसिद्ध लायब्ररी थिंग हांव गेल्लो, थिंग वाचूंक बसलो आनी मागीर थंय पुस्तकान भायर येतालो. तेन्ना त्या भायर सालांत हांवें पळयलां ती थोडीशी दैनीक आशिल्ली, वर्तमानपत्र आशिल्ली. एक दैनीक वर्तमानपत्र आशिल्लें तें मराठा म्हणून. तेन्ना तें आचार्य आत्रेयन तें स्थापन केल्लें. मागीर तेगेले आचार्य आत्रे गेले 66 67. मागीर ते शिरीश पै म्हणून तेंची ती चलयताली. तेणें एक कथा स्पर्धा आयोजीत केल्ली, पुरा महाराष्ट्रभर अशी कथा स्पर्धा आयोजीत केल्ली. आनी त्या कथा स्पर्धेच्यान 30 कथा वेंचून काडून ते एक दिवाळेन काडचे आशिल्ले, आचार्य आत्रेय स्मृती दिवाळेन काडचे आशिल्ले. हांवें तेजे पयलीं हांवें कांयच बरयलें नाशिल्लें, एक अक्षर बरयलें नाशिल्लें. ती हांवें हें वाचली, एडवर्टायजमेंट वाचली. थिंगा ती कथा स्पर्धा आशिल्ली. इतलें हेजो व्हडलें महाराष्ट्र आनी हांव आतांच वाचूंक लागलां, हें केलां, हांव कितें करता. तरी पण हांवें ओके विचार केलो आनी मागीर एक ल्हानशें एक कथा बीज आशिल्लें, ती कथा धाडून दिली. म्हयनपणान म्हाका अशीच एक हांवें स्वताची फकाण करतालो अशें तरेन धाडली ती. मागीर म्हयनपणान म्हाका एक पत्र आयलें शिरीश पैच्या हातानच ते सायन केल्लें की तुगेली कथा आमी दिवाळे अंकासाची वेंचून घेयला काडलात सांगलें. म्हाका खरेंच खूब आश्चर्य दिसलें, पण तो एक खूब आत्मविश्वास आशिल्लो त्या कथेन. त्या एकच कथेन म्हाका प्रचंड असो आत्मविश्वास दिलो. त्या नंतर हांव मराठी बरोवंक लागलो. मराठी नंतर हांवें त्या वेळा काळाचे दर्जेदार अशी ती काही मासीक आशिल्लीं. तेन्ना ती हंस म्हण आशिल्लें, मागीर माणूस म्हण आशिल्लें, नंतर स्वराजी म्हण आशिल्लें. नंतर म्हाका दिसता ती सकाळ हें दैनीक एक पुरवणी काडटाली कथेची. ह्या सगळ्या हेतून मागीर कथा छापून येवंक लागले. जावं मराठी वाचतालो आनी मराठी कथा बरयतालो. तो पर्यंत म्हाका ही केन्नाची गोश्ट 72 गोश्ट 72 नंतर आनी तेन्ना म्हाका कोणीच सांगूंक नाशिल्लें की तुजी मातृभाशा ही कोंकणी म्हणून. कोणीच सांगूंक नाशिल्लें. आनी मराठींत कोंकणींत लिटरेट छापून येता हेंय म्हाका खबर नाशिल्लें. हांव मराठी बरयतालो मागीर म्हाका अशें समजूंक लागलें हें काय मागीर खरें न्ही, हें ओरिजिनल जावच ना. कारण मागीर सगळे जे अनुभव आशिल्ले ते पूण कृशी वेवसायाचे अनुभव आशिल्ले ते सगळे हांवें कोंकणींतल्यान घेतलेले. म्हणजे गांवांत घरांत सगळे कडेन कोंकणी चलताली, कोंकणी वाचताले, कोंकणी उलयताले. आनीक हांव म्हाजे अनुभव अनुवादीत करतालो मराठी. म्हाजे आनी म्हाजी भाशाय मराठीत अनुवादीत करतालो. आनी तेणे म्हागेल्या लिखाणाक ओरिजिनलिटी येयना अशें कितें तरी म्हाका दिसलें. आनी मागीर जे बरोवप आसलें थोडें थांबलें. मागीर उल्लेख केलो मागीर मराठी नाटकाचो. मागीर एक पळवाट म्हणून हांवें एक मराठी नाटक बरोवंक लागलो. कथा बरोवची थांबयली. ही सारकें जावच ना, ही खरेंच ओरिजिनलिटी येना. इतलें तेन्ना सत्य कथा तेचे पर्यंत मागीर एक कथा आयली. सत्य कथा म्हणजे त्या वेळेचें कितें प्रस्त आशिल्लें खूब जाणां खबर आसा. सत्य कथेंत पण ते कथा आयली. तरी पूण हांवें कथा मराठी कथा बरोवची थांबयली. कारण म्हाका दिसलें की हांव खंय शैलीदार अशें कितें बरयतालो, बरें शैलीदार बी बरें बरयतालो.
पण हेतून खरें हांव एक स्वताक वास्तववादी असो कथा लेखक वा लेखक मानतालो आनी हें हांव कितें बरयता हें खंय तरी वर्चुअल जाता वैवरीच जाता सारकें मुळांत हांव वचना अशें कितें जावन हांव मागीर ती कथा बरयता आनी नाटक बरयतालो नाटक बरोवन मागीर देवनाथ एक हेंच तो विनोदच तो तातूंत कांय साहित्यीक मौलिक आसा अशी कांय नाशिल्ली म्हाका अजुनूय कळटा तो हांवें एक केल्लो विनोदच अशें मागीर साहित्यांत मदली मागीर ती हांवें थोडे काळ सगळें थांबिल्या भशेन जालें अशें म्हाका कितें आनी कितें करूं जाय आनी कितें अशें बरोवं जाय आनी कितें मुळावें अशें बरोवं जाय दिसतालें हांव तें सांग्यार आशिल्लो पोस्ट मास्टर म्हणून सांग्यार आशिल्लो कितें जावं कोण कितें विधी कितें मागीर बदली सारकी माजोड्डा जाली बदली सांग्या वयल्यान बदली माजोड्डा जाली हांवें फक्त तेन्ना दामोदर मावजो नांव आयकलें ना कोण तरी एक लेखक आसा माजोड्ड्या म्हणून हांव थंय चार्ज घेवून आयलो आनीक चार्ज घेवूंक ऑफिसांत भितर सरता माजोड्डेच्या पोस्ट ऑफिसांतल्या तेन्ना तो पिटर मेंडीस म्हणून पोस्ट मास्टर आशिल्लो तो ताका पयल्याच प्रस्न विचारलो हिंगा दामोदर मावजो म्हणून कोण रावता तो म्हणून थांब सांगी हांव तुका कोण ताका मेळयता पण तूं पयलीं चार्ज घे हांवें ते चार्ज घेतलें मागीर दामोदर मावजो नेक्स्ट डोरच आशिल्लो तो दामोदर मावज्या वचून मेळ्ळो मागीर जाली आमची वळख जाली त्या क्षणाक आमची वळख जाली किंवा न्ही आमची इश्टागत जाली जवळ जवळ आतां 45 वर्सां जावन गेलात ही इश्टागत अजून पण टिकून आसा पण त्या भेटीचो म्हाका एक फायदो जालो की म्हाका कळ्ळें की मराठी कोंकणींतूय लेखक साहित्य बरोवं येता तेन्ना मावज्यार 2 कथा संग्रह छापून आयिल्ले एक म्हाका सद्या एक गाथन आनी दुसरें जागरण तिणें म्हाका तें वाचूंक दिलें ताणें हांवें तें वाचलें आनी म्हणलें ओके तें म्हाजें हें बरोवं येता साहित्य कोंकणी साहित्य बरोवं येता अशें दिसलें म्हाका नंतर हांवें साहित्य बरोवंक लागलो ती पयली कथा म्हाका अजून याद आसा म्हाका 1982 जानेवारी पयली कथा आयली तेजें नांव आशिल्लें वाशाळ म्हणून सांगून वाशाळ हो शब्द गोंयांत प्रचलीत ना कारवारांत वाशाळ म्हळ्यार वादळ अशें तरेन ती कथा आशिल्ली ती हांवें बरयली मागीर ती कथा मागीर ती प्रकाश बाब मेळ्ळी ना ती मागीर ती कथा युग संवादांत मागीर मर्ज जावन गेली ती कळ्ळें तुका ती अशें मागीर हांव मागीर कोंकणी बरोवंक सुरवात केली आनी मागीर खंय बरो सूर मेळ्ळो म्हाका बरो सूर मेळ्ळो आनी हांवें कथा बरोवचो धडाकोच लायलो हांव 82 ते 94 95 म्हळ्यार कथा बरयतालो ते मागीर 96 वर्स मागीर काळिंग आयली तेजे मदीं हांवें जवळ जवळ 70-80 कथा बरयले दीर्घ कथा सगळी कथा आनी मागीर हांव मागीर हें जालो कोंकणींत आयलो म्हाका दिसलें कोंकणींत तें मागीर खरें म्हळ्यार आयलो तें एक टर्निंग पॉयंट खूब बरें आशिल्लें खूब ते म्हजो तेतूंत हांव एक यशस्वी जालो अशें दिसता म्हाका बरो कारण म्हाजी मातृभाशे साठी कितें तरी करची म्हाका संदी मेळ्ळी आनीक त्या मातृभाशेंतल्यान साहित्य बरोवं येता अशें कितें तरी हांव मागीर मुखार कादंबरीकात गेलो मागीर बरयलें खूब बरयलें कादंबरी म्हाजे सगळ्यांत जे अणभव आशिल्ले ते अणभव कांय खूब न्याय दिला एक तर हांव कृषी वेवसायांत आयिल्लो 3 वर्सां हांवें कृषी वेवसाय केल्लो ते कृषी वेवसायाचो जो अणभव हांवें घेतिल्लो एक अणभव असो आशिल्लो की शेतकार शेत रोयता आनीक बीत पेरता आनीक बसता मागीर शेतकार कितें शेत कोण पिकयता ताका मागीर शेत खरें म्हळ्यार शेत नंतर पावस वारें वत आनी मागीर शेतकार अशे 4 जाण मेळून घेवन संमिश्रपणान अशें एक शेत पिकयतात जेन्ना ती शेतांत फूल खेळटा शेत पावस येता पावसांत हें जाता सगळें हांवें खूब लागींच्यान पळयलें हें सगळें आनी मागीर हांवें सगळें हें कोंकणीन हें सगळें कोंकणींतल्यान धाडूंक शकता आशिल्लो हांव मराठीन धाडूंक शकनाशिल्लो तरी एक हें केलें आनी मागीर आनी खूब अशे अनुभव आसात रानांतले शेता हितूंतले अनुभव इतले अनुभव आसात
नंतर अशें ते रानात इतलो अनुभव इतलो हांव भोंवला इतलो शेत रान मांडयला माजाळीच्या शिमे वयले गोंयच्या शिमे वयले रान येल्लापूरचें रान मागीर त्या रानाक संदर्भांतल्यान दोन मोबायल कादंबरी आयलात अशें खूब अशें हांवें कोंकणींतल्यान बरयलें आनी हे जो आतां खरें म्हणल्यार तेजो हांव म्हणटा हेजो उद्धार सगळो तो आतां प्रकाश पर्येकर बाबान केला डॉक्टर प्रकाश पर्येकर बाबान ती बरी 2 पुस्तकां छापून हाडलात हांव तेजो खूब आभारी आसा म्हाका खबर आसा तेणें कितलो त्रास घेतला ह्या घडी पुस्तका साठी कितलो त्रास घेतला कितलो फावटी तो मडगांव गेला ते म्हाजे घरा कडेन गेला सगळें म्हाजें पुराय कितले खंय पडील ते सगळें उस्तून काण घेवन तेणी खूब अशे गोश्टी केलात हांव तेंचो खूब उपकारी आसा पुस्तक छापून काडलें म्हूण देव बरें करूं. प्रकाशान आज आपली 2 पुस्तकां अर्पण करून केला. ह्या पुजनाचो निमणो प्रसाद वाटपाक म्हाका खूब आनंद आसा. आयच्या कार्यावळीच्या निमतान माचेर हाजीर आशिल्ले सरस्वती सन्मान प्राप्त कोंकणी साहित्यीक भौमानाधिक महाबळेश्वर बाब सैल, आयचे मुखेल सोयरे प्राध्यापक प्रकाशबाब वजरीकर, आयचे मानाचे सोयरे प्राचार्य आणि प्राध्यापक भूषणबाब भावे, आयचे लेखक आणि प्राध्यापक प्रकाशबाब पर्येकर आणि हांगा सगळे जमिल्ले म्हजे कोंकणीचे साहित्यप्रेमी मित्रांनो, प्रकाश बाबाच्या ह्या पुस्तका भितर एक शब्द आयला सैलावळ म्हणून. सैल जेन्ना काणकोणा राबितो करून आशिल्ले तेन्ना त्या गांवाक खंय त्या वाठाराक सैलावळ म्हणटाले ते अजुनूय सैलावळ म्हणटा म्हण शब्द म्हाका खूब आवडलो. बरपावळ खाणावळ म्हणटा तशी सैलावळ, सैल जंय राबितो करून आशिल्ले ती सैलावळ. पूण ह्या सैलान आपली स्वताची सैलावळ तयार केली जाचें नांव मागीर पलतडचे तारू, तरंगा, काळी गंगा, खोल खोल मुळा अशा कितल्याशाच नांवाची ही सैलावळ, ज्या सैलावळीन ती एकाच प्रांतापुरती मर्यादीत रावली ना तर प्रांताच्यो सीममेरा हुपून आणि भाशेच्यो सीममेरो हुपून ती सगळ्या भारतभर आणि भारता भायर पावली. म्हणून ह्या सैलावळी खातीर हो आज कोंकणीचो महाबळेश्वर. आज प्रकाश बाबान आपल्या 2 पुस्तकाचे प्रकाशन हांगा केला. तिसरे पुस्तक ताचे येवचे आसा. ही तिनूय पुस्तकां ताच्या सोद वावराचो भाग. महाबळेश्वर बाब सैलाच्या पुस्तकाचे समाजशास्त्रीय अध्ययन असो सोद वावराचो विशय आणि त्या विशयांच्या निमतान ताणें सोद वावर केल्ले ताची ही 3 बाळकां. पहिली गजाल आमी मतींत घेवपाक जाय सगळ्यांनी की हे महाबळेश्वर सैलाच्या साहित्याचे सामाजिक मूल्यमापन, सैल बाबाच्या पुस्तकाची ती समीक्षा न्हय. समीक्षा आणि सामाजिक मूल्यमापन हातून खूब फरक आसता. पहिली गजाल म्हळ्यार हे सामाजिक मूल्यमापन करतना ज्या प्रकारचो एप्रोच लागता तो एप्रोच प्रकाश बाबा कडेन आसा. कसलोच अभिनिवेश न घेता, कसलोच पूर्वग्रह न धरता तो सैल बाबाक आणि सैल बाबाच्या साहित्याक भेटता. अशें म्हणटात की नो मॅन इज एन आयलँड म्हण. हो आतां इतले कडेन पावला की सगळे कडेन हें वाक्य आतां फामाद जालां. जॉन डोनान तें पयले खेपेक म्हणिल्लें आनी तें खरेंच आसा की मनीस हो एकटो रावपाक शकना, तो समाजप्रिय. आणि म्हणून खंयच्याय लेखकाचो जेन्ना आमी अभ्यास करतात तेन्ना सामाजीक दृश्टींतल्यान जर तो केलो जायत जाल्यार तो यथायोग्य जावं येता. ह्या अभ्यासाचें वैशिश्ट्य म्हळ्यार की हो एक जशें प्रकाश बाबान सांगलें तशें हो इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट. पूण इंटरडिसिप्लिनरी फक्त सब्जेक्ट आसली म्हण इंटरडिसिप्लिनरी
शोध वावर जाताच असो ना, पण प्रकाश बाबान तो केला. कारण त्याचे कारण ताणी ह्या दोन्ही विद्याशाखेंतल्यान समाजशास्त्र आणि भाषाशास्त्र ह्या दोन्ही विद्याशाखेंतल्यान आपली संशोधन कार्यप्रणाली घेतल्या. म्हणून प्रकाश बाबाच्या ह्या संशोधनात जो कितें प्रायमरी सोर्स आणि सेकंडरी सोर्स म्हण कितें येता ती फक्त महाबळेश्वर सैलाची पुस्तकां येनात, तर महाबळेश्वर सैल ज्या वाठारांत रावलो तो भोवताल, ते सांस्कृतिक वातावरण, थंयची मनशां, महाबळेश्वर सैलाचो घराबो, महाबळेश्वर सैलाचो बापूय आवय, बापूय दत्ता सैल, आवय मालकुमी सैल, ह्या सगळो हो प्रायमरी सोर्स आणि सेकंडरी सोर्स म्हण अनेक महाबळेश्वर सैलाच्या बरोबर काम केले बाकीचे साहित्यिक हे सगळे येतात महाबळेश्वर सैलाच्या पुस्तकां वांगडाच. आणि त्याचे विश्लेषण करतना तो फक्त भाशीक पातळीचेर करना, तर ते समाजशास्त्रीय पातळीचेर करता. म्हणून हो खऱ्या अर्थान इंटरडिसिप्लिनरी वावर जालो. अशें म्हणटात की लिटरेचर इज नॉट बॉर्न इन व्हॅक्यूम. म्हणून जे कितें व्हॅक्युमात लिटरेचर तयार जायना तें त्या खातीर हे तेजो भोवताल, तेजो सगळो समाज ताका कारणीभूत आसता. आणि हें जर पळयलें जायत जाल्यार ह्या खंयच्याय लेखकाचो समाजशास्त्रीय वावर हो समाजशास्त्रीय विश्लेशण हें केन्ना ना केन्ना जावपाक जाय. जागतीक पातळीचेर जर आमी पळयत की ज्या लेखकांचें समाजशास्त्रीय विश्लेशण जाला किंवा समाजशास्त्रीय मूल्यमापन जाला त्या भोवतेकांनी हिपोलायट म्हणटात तेका सुरवातेचो जेका आमी बेज लिटरेचर किंवा बेज पेपर म्हणून वापरला. तो हिपोलायट कितें म्हणटा, there are 3 major factors shape literature: race, milieu, movement. रेस म्हळ्यार ज्या लोकसमूहातलो लेखक भाग आसा. रेस म्हळ्यार फक्त संकुचित अर्थान जात किंवा धर्म न्हय, की जात धर्म हे सगळे येताच, पण त्या ज्या लोकसमूहाचो तो भाग आणि जी मानववंशशास्त्रीय परंपरा तो रेसी भितर येता. मेल्यू म्हळ्यार ताचो भोंवतणचो भोवताल, तेतूंत भितर फक्त भोवताल म्हळ्यार हो फक्त जॉग्राफिकल भोवताल न्हय, तो सांस्कृतिकय भोवताल. जॉग्राफी हिस्ट्री तातूंत आसाच, त्या भायर सांस्कृतीक भोवताल आनी मुवमेंट. ज्या कालाचो हो लेखक भाग, तो काळ, हे 3 गजाली चड करून ह्या खंयच्याय लेखकाचेर परिणाम करता. असो हो बेज पेपर हिपोलायट म्हणटा. आतां हिपोलायट हो जागतीक पातळीचेर पयल्याच खेपेक हो एप्रोच हाडपी न्ही. पयलो एप्रोच हो जेका मॅडम स्टेल म्हणटाले की फ्रांसाची जी लेखिका जी एनी लुईस जर्मेन स्टेल ही लेखिका, तिणे हो पयले खेपेक हाडलो. आणि तिणे हाडलो तोय बी हाडटनाच तो तिका पॉलिटिकल सोशल ऑपरेट आशिल्लो, कारण ती नेपोलियनाची त्या वेळा वयली मोठी क्रिटीक आशिल्ली. आणि त्या लागून तिणे जे कितें साहित्याचें मूल्यमापन केलें तेंय राजकीय आणि सामाजीक विश्लेशणात्मक दृश्टींतल्यान केलें. पूण जॉर्ज लुकास हांणी द थियरी ऑफ नॉवेल सोशियोलॉजी ऑफ लिटरेचर ह्या नांवान पयली खेपेक ह्या समाजशास्त्रीय दृश्टिकोन कसो आसचो जेन्ना खंयच्याय लेखकाचें मूल्यमापन करतना हें पयली खेपेक आपल्या संशोधन वावरांतल्यान मांडलें. आणि हें जर पळयलें जायत जाल्यार प्रकाशबाब पर्येकरान खऱ्या अर्थान हें मूल्यमापन यथा योग्य केला. कारण तो स्वता हो सेकंडरी आणि प्रायमरी सोर्स मेळोवपा खातीर त्या भागांनी फिरला. जे काळी गंगाचे हावटणाचो जो भोवताल आसा तो भोवताल ताणें प्रत्यक्षदर्शी पळयला, तो अणभवला. जी मनशां त्या भागात ज्या मनशाच्या वावर ह्या कादंबरींनी जाला त्या मनशाक तो प्रत्यक्ष मेळ्ळा, त्यांचे कडेन भासाभास केला. त्या भायर महाबळेश्वर सैलाचे अनेक मित्र, कोंकणी साहित्यीक, बाकीचे ह्या सगळ्यांबरोबर आणि प्रत्यक्ष सैलबाबा बरोबर मुलाखतींतल्यान ताणें हें मूल्यमापन यथा योग्य केल्लें आसा.
हां तातूंत भितर थोड्यो थोड्यो कमी जास्त उणिवो उरल्याय आसपाक शकतात. आनी एक गजाल मुद्दाम सांगपाचें म्हळ्यार तो इतले सहजतायेन आनी कसलोच अभिनिवेश नासतना आनी खंयच्या तेजेर अनेक गजाली ह्यो मांडटा. उदाहरणार्थ जर पळयलें जायत जाल्यार युगसंवार कादंबरीच्या बद्दल बरयतना तो बरयता ज्या कालखंडात ही कादंबरी ज्या कादंबरीचो जो कालखंड आयला त्या कालखंडा भितर ज्यो इगर्जी किंवा चर्ची आशिल्ल्यो तातूंत त्या भागात एकूय चर्च त्या वेळार नाशिल्ली, पूण ती सैलाच्या कादंबरीत आयला अशें तो बरयता. पूण त्याच नंतर तो मुखार बरयता, तो मांडटा ते आपले निरीक्षण मांडटा की सैल बाबान दर वेळाक आपल्या मुलाखतींतल्यान सांगला की ही कादंबरी युगसंवार ही कादंबरी ही ऐतिहासीक कादंबरी न्ही. ऐतिहासीक पाठभूंय आशिल्ली ते आपली ही क्रिएटिव्ह लिटरेचर. हें जेन्ना तो सांगता तेन्ना तो खंयचेच मूल्यमापन करतना ताका समीक्षेचें रूप दिना, तर ते खऱ्या अर्थान पूर्णपणान आपले त्रयस्थ मूल्यमापन ते करता. त्याच बरोबर आनीक महत्वाचो जेन्ना काळी गंगाचे मांडटा, काळी गंगाच्या पुस्तकाक मांडटना दत्त बाबाच्या समीक्षेचो उल्लेख करून तो म्हणटा की जी निमणी जी बायल आपल्या प्रियकराक जीव दितकीर आयुश्यभर आंकवार रावता सुमन, तेन्ना तो म्हणटा की दत्त बाबान बरयला की थंय लेखक आपलो प्रतिगामी विचार घेता आनी तो फसला म्हण. पूण आंकवार हांवें पण बरयला तेन्ना तो पूण प्रकाश बाब तेजेर म्हणटा की आपल्यान जे कितें मागीर ती जी पळय ती मनशां पळयली आनी त्या मनशाची जी मानसिकता पळयली जायत जाल्यार त्या मानसिकता आनी ही तिची मानसिकता सुमनाची मानसिकता हें आपल्याक त्यांची मानसिकता ह्या सुमनाच्या मानसिकते बद्दल दिसली आनी तें खरें आसा. कित्याक आसा सगळीं पात्रां आपली भास उलयतना आपले विचार मांडटना लेखक एक आपली म्हण भुमिका घेता. ती भुमिका प्रतिगामी आसपा जायना आनी ती काळी गंगा वाचतना खंयच दिसना आनी ताचें योग्य मूल्यमापन प्रकाश बाब करता. हातूंत भितर कोंकणी भितर खंयचे समीक्षेच्या पातळीचेर समाजशास्त्री समीक्षा पयलें जाला, पूण मूल्यमापन अशा प्रकारचे PhDचे संशोधनात्मक मूल्यमापन म्हाका दिसता समाजशास्त्री पयलेच खेपेक जाता. तुजे कोंकणीचे पयलें जाला? हां, प्रकाश बाब वज्रेकरांनी तेच्या पयलें केल्लें आसा समाजशास्त्री मूल्यमापन अशें. बरें, तर भारता भितर ते अशें खंयच्याय लेखकाचें समाजशास्त्रीय मूल्यमापन हें खूब उसरा आयलें. अशें म्हणटात की मुंबयत युनिवर्सिटी मुंबय बॉम्बे युनिवर्सिटी भितर जेन्ना समाजशास्त्र विभाग सुरू जालो तेन्ना खऱ्या अर्थान तें समाजशास्त्रीय मूल्यमापनाक खरोखर सुरू जालें अशें म्हणटात आनी त्या मागीर तें मूल्यमापन करतना प्रत्येक वेगवेगळ्या लोकांनी वेगवेगळे भुमिकेन वेगवेगळी भुमिका मांडत अनेक भारतीय लेखकाचें मूल्यमापन केल्लें आसा. कार्ल मार्क्स जशें म्हणटा की मनशाची जाणीव मनशाचें अस्तित्व थारायना, तर मनशाचें सामाजीक अस्तित्व मनशाची जाणीव घडयता.